मोगाळ भावंडो, सासणाचें जिवीत हें आमकां फुकट मेळटा. दुडू खर्च करपाची गरज ना. भांगारान व रुप्यान तें आमकां मेळना. मोगाळ भावंडो, आयज आमी रोमकाराच्या 6व्या आविसराचें शिकप करुया. तर पयले सुवातेर पळोवया 6व्या आविसराची 2री ओळ. कारण पयले ओळी संबंदी आमी फाटल्या कार्यावळींत पळयलेंच आसलें. ह्या सुवातेर एक नवो प्रस्न आसा. पावलू हो प्रस्न विचारता, ज्या पातकाक आमी मेल्याव त्या पातकान आमी कशे रावतले. पावलून ज्या तरेन हो प्रस्न विचारलो त्या प्रमाणे ताका समजून आयलेलें आसलें की जांची पातकां बोगसल्यान ती नितिवंत जावंक पावल्यात. तर हाचो अर्थ असो न्हय की कोणाक बरो व पवित्र करप, तर हाचो अर्थ असो जावन आसा की तो पवित्र जालो हें दाखलो करून दाखोवप. पातका पासून सुटका म्हणजे त्या मनशाचें थारण जावप, ताजें पातक माफ जावप, ताका सुटका फावो जावप आनी तो पातकाच्या गुलामपणांत आनीक रावंक शकना. जायते जाण ह्या उतराक चुकीचे समजणी दितात. मोगाळ भावंडांनो, आमी ह्या संवसारांत जिवंत आसो पर्यंत पातका पासत मरूंक शकना. कारण जर आमी जिवंत आसा तर दोनया पासत आमी जिवंत आसूंक जाय. आमचें पातकी जिवीत आमी मारून उडोवंक जाय. पातकान आमी जर जियेले तर आमकां केदींच सुटका मेळची ना. पावलो आमकां हेंच सांगता. खरें पळयल्यार हो आविसर खूब सुंदर जावन आसा. ह्या आविसरान आमकां बाप्तिजमा वयर खूब कितें तरी पळोवंक मेळटा. मोगाळ भावंडांनो, बाप्तिजम म्हणजे कितें, तो कित्याक घेवंक जाय आनी तो घेतल्या उपरांत कितें जाता. खरें पळयल्यार ही देवाची आज्ञा जावन आसा. आयज आमी सुमोर्ती खाला ना. सुमोर्त ही मोजेसाक दिल्ली आसली. मोजेसाच्या जिवितान देवान जायते काम केल्लें आसलें, पूण त्या वेळची पोरजां सारकी नासली. देवान हें सगळें पळयल्लें आसलें. ताकाच लागून देवान ही सुमोर्त तांकां दिल्ली आसली. जरी आमी ताच्या पयलीं पळयलें तर आमकां अशें दिसता, सुमोर्त नासतना पासून आब्राहाम वो बरो बाप जावंक पावलो. भावार्थाचो तो बाप जावंक पावलो. कित्या पासत ताणें देवाचें उतर आयकलें देखून. जर ताणें देवाचें उतर आयकूंक नासलें जाल्यार देव ताका केन्नाच भावार्थाचो बाप हें नांव दिवचो नासलो. देवाची येवजण ही वेगळी आनी मनशाची येवजण वेगळी. मोजेस आनी दोनी जेजू क्रिस्त हांच्या मदलो काळ कितलोसोच आसा. पूण मनशांनी कितें केलें? सगले तरेचें वायट ताणें आपणाच्या जिविताक लावन घेतलें. आपणाचें जिवीत ताणें पातकाक भेटयलें आनी त्याच पासत देवान ही सुमोर्त मोजेसाक दिली. जेन्ना सुमोर्त आयली तेन्ना सुमोर्त कोणाचें थारण करूंक शकली ना. सुमोर्तीन कोणाचेंच थारण जायना. सुमोर्त आमकां पातकाची वळख करून दिता. आमी कशें रावूंक जाय, कशें जिवंक जाय, कितें करूंक जाय आनी कितें केल्यार आमकां कितें मेवतलें हेंच आमकां सुमोर्त सांगता. पूण सुमोर्ती प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचो जरी जल्म जालो तरी जेजू क्रिस्त सुमोर्त मोडूंक येवंक नासलो. ताणें सुमोर्तीचे कायदे मोडूंक ना, पूण तो आयलो तुका आनी म्हाका थारण दिवंक. मोगाळ भावंडांनो, रोमकाराचो 6वा आविसर हातून आमकां दिश्टी पडटा की आमी बाप्तिजम हो घेवंक जाय. बाप्तिजम म्हणजे कितें?
हें तर खूब म्हत्वाचें जावन आसा. जेन्ना दोनी जेजू क्रिस्त ह्या संवसारान आयलो, ताका निकी पिलो, तो पुनर्जीवन जालो आनी उपरांत 40 दिसांनी तो स्वर्गार चडलो. मोगाळ बाबणांनो, खरेंच 3 दीस पर्यंत दोनी जेजू क्रिस्त फोंडां आसलो. तिसऱ्या दिसा तो जिवंत जालो. ताणें नवी कूड घेतली. ती कूड मोहिमेची जावन आसली. आयज ह्या बाप्तिजमाचो अर्थ होच जावन आसा. आमचें पोरनें जिवीत आसा आनी नवें जिवीत आसा. आमचें पोरनें जिवीत आमी मारून उडोवंक जाय. तर आमी आमचें पोरनें जिवीत कशें मारून उडयतले? आमी आमकांच काय मारून उडोवंक शकना. आमचोच आमी जीव काडूंक शकना. वो आमी नव्यान जर जल्मूंक जाय जाल्यारूय परत आमच्यांनी जल्म घेवंक जायना. कारण जाणटो जाल्लो मनीस आवयच्या कुसव्यान कसो वचूंक शकता आनी ताजो परत जल्म कसो जावंक शकता? हें तर आमी जोआच्या पुस्तकांत पळयिल्लेंच आसा. तर आमकां आतां पळोवंक जाय तें हेंच. आमी बाप्तिजम हो घेवंकूच जाय. बाप्तिजम घेवप म्हणजे आमी खंयचो धर्म परगट करिना वा खंयच्या धर्मान वचना. बाप्तिजम ही गोवायकी जावन आसा. कसली गोवायकी? तर आमी जेजू क्रिस्ताचें उतर मानलें हीच गोवायकी. आमी ताजी आज्ञा मानली वो पाळ्ळी वो सांबाळ्ळी हेंच जावन आसा. तर मोगा बाबणांनो, खरें आमी मरूंक शकना म्हणून आमी उदका पासून बाप्तिजम घेवंक शकता. जशें आमचें पयलींचें जिवीत आसा तें सगळें जिवीत आमी देवाच्या मुखार कबूल करूंक जाय. देवाच्या मुखार कबूल केल्या उपरांत आमकां नवीन आत्मो मेळटा. आमी फकत उदकांत बुडून आमचें पोरनें जिवीत उडोवंक शकता आनी नव्यान आमी क्रिस्ता बरोबर जिवीत सारूंक शकता. आमचो पोरनो मनीस आमी मारूंक जाय. जसो क्रिस्त 3 दीस पर्यंत मातयेन आसलो म्हणजेच फोंडान आसलो, तशें आमी 3 दीस रावंक शकना. आमी उदकांत बुडोन बाप्तिजम जर घेतलो जाल्यार हें तेंच चित्र दाखयता की आमी क्रिस्ता बरोबर मरतात आनी क्रिस्ता बरोबर आमी पुनर्जीवन जातात. आमचें फाटलें सगळें जिवीत आमी सोडूंक जाय आनी आमी नव्या जिवितान वाट चलोवंक सुरवात करूंक जाय. रोमकारांक चीट 6 आविसर आनी 5वी ओळ आमी पळोवया. जर आमी ताज्या मरणांत एक जाल्यात तर आमी ताज्या बरोबर जिवंतय जातले, कारण आमी ताज्या कुडीन एक जाल्ले आसात. तो आमचो मस्तक आनी आमी ताज्या कुडीचे साने जावन आसात. रोमकारांक चीट 6 आविसर आनी 6वी ओळ. ही ओळ खूब म्हत्वाची जावन आसा. जेन्ना तो पोरनो मनीस हें उतर उपेगान हाडटा, म्हणजे पोरनो मनीस हें उतर पावलूक हें सांगून दिसता की तुमचें पोरनें जिवीत वो पोरनो स्वभाव क्रिस्ताच्या बाराबर खेळायलो. पातकान बुडोन आसलोली कूड ना जाली वो तिजो नाश जालो. नाश जावप म्हणजे ती रिकामी करप. आमी हाजे मुखार पातकाच्या गुलामपणांत रावचे न्हय. पावलू अशें सांगता की आमचो पोरनो मनीस पोरनो स्वभाव खुर्साचेर खेळावंक जाय आनी हाज्या मुखार आमी केदींच पातकां करची न्हय. 6 आविसर आनी 7वी ओळ. कारण जो कोण मेलो तो पातका पासून सुटका जाल्लो आसा, म्हणजे ताका नवें जिवीत नवी कूड मेवलेली आसा अशें आमच्यांनी म्हणूं येता. 8वी ओळ. आमी क्रिस्ता बरोबर मेल्यात आनी ताज्या बरोबर जिवंतय रावतले असो आमकां आयज बावार्थ आसा. आयज आमी ताज्याच बरोबर आसात, कारण आमचो ताज्या कुडीन एकवट जाल्लो आसा. जेजूच्या परत येण्याच्या दिसा जे कोण ताजेर बावार्थ दवरतात ते ताज्या बरोबर स्वर्गीच्या राजान भितर वेतले.
रोमकारांक चीट 6 आनी 9 ओळ. मोगाळ भावणानो, आमी सदांच आमच्या लक्षांत दवरूंक जाय की तो जिवंत आसा आनी तो सदांकाल जिवंत आसतलो. तशेंच जे कोण ताचेर भावार्थ दवरतात तेय जिवंत आसतले. कुडीन न्हय तर ओतम्यान. तो एकदांच मेलो, पूण आयज तो जिवंत आसा आनी जे कोण ताजे आसात तांचे पासत मध्यस्थी करूंक तो सदांच बापाच्या उजव्याक आसा. पातका पासून तुमची तो सुटका करूंक शकता. तर तुमी क्रिस्ता थंय मरूंक जाय आनी ताज्या थंय जिवंत जावंक जाय आनी सदांकाल तुमी ताज्या थंय जिवंत आसतले असो विस्वास तो तुमकां आयज दिता. जरी आयज मनीस मेलो आनी तो भावार्थी आसलो तर तो जेजूच्या सांगाता आसतलो. पूण भावार्था शिवाय आनी जेजूक मानल्या शिवाय जो कोण हो संवसार सोडटा तो ताच्या सांगाता आसचो ना. मनशाची कूड ही मातयेची जावन आसा. मातयेची कूड मातयेन वेतेली, पूण आत्मो आमचो क्रिस्ता थंय वेतलो, कारण तो ताणें आमकां दिला आनी ताजेच उद्देश आमकां तो फावो जाल्लो आसा. आयज जे कितें देवाचें उतर आमकां फावो जाता तें फकत दोनया जेजू क्रिस्ता वरवीं. तुमी जर कुडीचें जिवीत जियेले तर पातक तुमच्या कुडीन आपणाचें राज करतलें, पूण तुमी आत्म्याचें जिवीत जियेले तर देवाचें राज तुमच्या कुडीन भितर येतलें. रोमकारांक चीट 6 आनी 13 ओळ. समर्पण म्हणजे आपणाचीच भेट. हें उतर आमकां रोमकारांच्या 12 आनी पयले वळीन पळोवंक मेळटा. आमी आमकांच क्रिस्ता पासत भेटोवंक जाय, म्हणजे आमचें समर्पण आमी करूंक जाय. ही भेट खूब म्हत्वाची जावन आसा. आमी मरोन ही भेट करपाची गरज ना. आमचे साने आमी भेटोवंक जाय. कशें तर आमीच आमकां दोनयाच्या वावरा पासत दिवंक जाय. देवाचो वावर तर खूब आसा आनी त्या वावरा पासत आमी आमचीच भेट करूंक जाय. संवसाराच्या लोकांक देवाचें उतर कशें पावतलें? तुवें आनी हांवें जर हो वावर आमच्या हातांत घेतलो तरूच संवसाराचे लोक देवाचें उतर आयकूंक शकतले. मोगाळ भावणानो, आयज ह्या उतरांचेर तुमी कितें म्हणटात? हाजेर तुमी नियाळ करात आनी देव तुमकां जबाब दितलो. पूण जेन्ना संवसाराच्या लोकांचे दूख येता, त्रास येता, संकट येता आनी मरण येता तेन्ना तांकां देवाचो उगडास येता. ताचे पयलीं कोणाकूच कांयच पडोवंक गेलें ना. आपूण खंय आसा, खंय चुकलो आनी कित्याक आपणें चूक केली, ती चूक करूंक ना जाल्यार कितें जातलें आसलें हें तांकां कांयच समजना. जो पर्यंत ह्या संवसारांत ते जियेतात तेन्ना व्हडा खुशालकायेन, व्हडा मोगान, आपुलकेन संवसाराच्या बाराबर ते आसतात. पूण संवसार तांची सुटका करूंक शकना. संवसारांत आसलेले तांचे इश्ट तांकां सुटका दिवंक शकना. न्ही म्हूण संवसाराचे देवूय तांची सुटका करूंक शकना. मोगाळ भावणानो, खरेंच आयज दुखाची गजाल ती हीच जावन आसा. देवान तुका आनी म्हाका थारोवन फावो केलें ही तर सगळ्यांत सुखाची, आनंदाची गजाल. पूण आमची सोयरीं, आमची शेजारी, आमच्या वाड्यांतलो लोक आयज कसलें जिवीत जियेतात? कोण तांकां सुटका दितलो? कोण वचून देवाचें उतर तांकां सांगतलो? जर एक मनीस जरी दिसाक थारणाक आयलो जाल्यार स्वर्गीच्या राजान व्हड खुशालकाय मेवतली. मोगाळ भावणानो, सासणाचें जिवीत हें आमकां फुकट मेळटा. दुडू खर्च करपाची गरज ना. भांगारान व रुप्यान तें आमकां मेळना. तें मेळचे पासत आमकां कितें कश्ट करपाची गरज ना. फकत आमी इतलेंच मानूंक जाय, दोनी जेजू हो देवाचो पूत, तो म्हज्याच पासत ह्या संवसारान आयलो. ताणें लोजेचें, कोश्टाचें आनी दुखाचें मरण त्या काल्वारच्या कुळसाचेर घेतलें. कित्या पासत
आमचे बसत. जर तो देवाचो पूत म्हूण तूं आयज तुज्या तोंडान कबूल करता आनी तो तुज्या बसत मेलो हें तूं कबूल करता, आयजूच तुका थारणाची वाट उगडापी जातली. मोगाळ बाबणानो, खरेंच हो रोमकाराचो 6वो आविसर तुमी आयजूच वाचूंक सुरवात करा. रोमकाराचो 6वो आविसर खूब म्हत्वाचो जावन आसा. बाप्तिजमा संबंदी तातूंत खूब आमकां कितें तरी कळटा, पूण आमच्या लागीं वेळ खूब उणो आसा. ताकाच लागून ह्या पवित्र पुस्तकाचें सगळें शिकप एकदांच करप सारकें न्हय, व तें शिकप जायना. जशें देव आमकां दाखयता त्या प्रमाणें आमी थोडें थोडें हें शिकप चालूच दवरता. तर मोगाळ भावंडांनो, ह्या शिकपाचो फायदो तूं घेवपाक विसरूं नाका. देवाचें उतर तूं वाचूंक विसरूं नाका. देवाचो मोग तूं घेवंक विसरूं नाका. आनी सगळ्यांहून म्हत्वाची गोश्ट म्हणजे देवाचें उतर तुज्या काळजांत दवर. आनी तूं आयज ह्या वेळार दोनया जेजू मुखार येवन तुज्या पातकाचें बोगसणें मागता जाल्यार तो तुका नवें जिवीत दिता. तुज्या जिवितांत शांती आनी समाधान उत्पन्न जातलें. तूं उजवाडाचो भुरगो जावंक पावतलो आनी तुजो उजवाड संवसाराक फावो जातलो. मोगाळ भावंडांनो, हीं उतरां आमच्या काळजांत आमी दवरुया. देवाचो मोग आमी घेवया. देव तुजो आनी म्हजो आजुनूय मोग करता. तो आजुनूय आमच्या थंय सोंसणीकायेन वागता. तर आयज तुका जें दूख आसा, त्रास आसा, तें तूं घेवन रावं नाका. तुजें दूख आनी त्रास कोण तरी घेवपी ह्या संवसारान आसा. मोगा इश्टा, तुका खबर आसा तो कोण? तो जावन आसा आमचो बरो इश्ट. तसलो इश्ट आनीक ह्या संवसारांत कोण ना. तो जावन आसा देवाचो पूत. तो जावन आसा खोद दोनी जेजू क्रिस्त. आयज तो तुका उलो मारता आनी म्हणटा, म्हज्या पुता, म्हजे तुवें, म्हजेशी यो. हांव तुका नवें जिवीत दितां. हांव तुज्या भितर येवंक पळयतां. हांव तुज्या दाराच्या उमऱ्यार आसां. मोगाळ भावंडांनो, जर आयज तुमी तुमच्या काळजाचें देर ताका उक्तें करीत जाल्यार आयज तो तुमच्या भितर येवंक शकता. तुमच्या बरोबर तो रावंक शकता. तुमचें पूर्ण जिवीत बदलून वेतलें. जायत्या जाणांक खबर ना खरो देव कोण, जिवंत देव कोण, आनी आपणाक सुटका दिनारो देव कोण. मनशान आपणाचे देव केले आनी ताणें आपणाच्या हातांचीच पुजा केली. मोगाळ भावंडांनो, जें कितें मनीस आयज आपल्या हातान करता ताज्या पासून मनशाक सुटका फावो जायना, कारण तातूंत जीव ना. तें भांगर, रुपें, लाकूड, फातर असलें जावन आसा. पूण जिवंत आनी खरो जो दोनी जेजू क्रिस्त आसा, आयज जो बापाच्या उजव्याक आसा, तो तुज्या पासत आनी म्हज्या पासतच विनंती करता. आमकां कांयच उणें जावचें न्हय. आमी आमचें जिवीत ताका उगडापें करचें हीच ताजी येवजण जावन आसा. तर मोगाळ भावंडांनो, आयज ही देवाचीं उतरां तुवें आयकलीं. आयज तुका बरीच खुशालकाय मेवली जायत. आतां तूं कामाक येतलो जायत. तुका शांती आसूं, समाधान आसूं, हेंच आमचें मागणें. तर मोगाळ भावंडांनो, ही कार्यावळ आमी हांगा सोंपोवया आनी फुडल्या कार्यावळीन आमी परत मेळुया.